कसो वावर चल्ला, कोंकणी शाळांनी कोंकणी महाविद्यालयांनी कशे तरेन चल्ला हे आमी आतांच्या सत्रांत पळोवया. गोंय, कर्नाटक, केरळ आणि महाराष्ट्र राज्यांतले कोंकणी शिक्षण ह्या विशयाचेर हे आतांचे सत्र आसतले. ह्या सत्राचे अध्यक्षपद आसत डॉक्टर कस्तुरी मोहन पै. हांव ह्या वेळाचेर तुमकां येवकारता. तशेंच हे सत्र, ह्या सत्रांत सहभागी जातले, आपले पेपर वाचन करतले ते श्री वल्ली क्वार्टस. तुमकां हांव माचयेर आपयता. दुसरे आसात डॉक्टर उदय गांवकर सर. तिसरे आसात डॉक्टर PR हरिंद्र शर्मा आणि चौथे आसात प्राध्यापिका राजश्री सैल. सगळ्या सहभागींचे आणि अध्यक्ष हांच्या सगळ्यांची हांव वळख करून दिता. वल्ली क्वार्टस म्हळ्यारच तांकां वल्ली हे टोपण नांवान वळखतात. तांचें खरें नांव वालेरियन. सद्याक ह्या सत्रांत वांटेकार जाल्ल्या सगळ्यांक मानाचो अधिवेशना वतीन आमी फुलान तांकां येवकारतात. हांव मागतां ह्या वेळाचेर ज्ञानेश्वर कमलाकांत तारी सर हांकां तांणी सगळ्यांक फुलांचो तोरो आनी यादस्तीक भेटून तांचे सगळ्यांचे स्वागत करता. तुमी पयले आसात वल्ली क्वार्टस. पयले आसात कस्तुरी मोहन पै हांकां फुलांचो तुरो ह्या सत्राचे अध्यक्षपद. दुसरे आसात वल्ली क्वार्टस. फुडले सहभागी आसात डॉक्टर उदय गांवकर सर. तिसरे आसात डॉक्टर PR हरिंद्र शर्मा आणि चौथी आसात प्राध्यापिका राजश्री सैल. जेन्ना तांकां आपयता तांची वळख करून दिया. ओके. हांव फुडल्या सत्रांत आयचे ह्या सत्राचे अध्यक्ष डॉक्टर कस्तुरी मोहन पै हांचे कडेन. समयाची थोडी वेळ जाता, सो हांव इल्लें डायरेक्ट स्टार्ट करता प्रोग्राम. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन कोंकणी शिक्षण हें कशें आसता, 4 राज्यांचो सिंपल पडलेले लोक आसता. आमकां एकठांयची कोंकणी शिक्षण कशें मेळपाक जाय, आमकां समजूंक जाय. ह्या खातीर हो बसको आमच्या परिशदेन देवका अशें म्हण हांव मागणी 2-3 वर्सांसून गेले. म्हाका आज खोशी आसा, खूब संतोश आसा की आयचे परिशदेन ही हो सब्जेक्ट एक बसको केलो आनी आमी 4 राज्याचे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात आमी एकठांय मेळ्ळे आनी कोंकणी शिक्षण कशी आसा, ताजे प्रॉब्लम कितें आसा ह्याचे बगे आमी एक थोडे ती डिस्कशन करपाक आमकां एक आस्वाद मेळ्ळो. त्या खातीर हांव उशाबाय आनी सगळी तांची मंडळी आसा ते कोणी घडोवन हाडलें तांकां अभिनंदन सांगता. आज दुसरी गजाल कितें म्हळ्यार आज तुमी गोंयचे मुखेलमंत्रीक आनी मंत्री आपूण हाडले आनी त्या खातीर आमी एक पावल मुखार गेले की खंयच्यान तूं कोंकणी शिक्षणान ताजे खातीर दुसरें तांकां अभिनंदन. आतां हो सब्जेक्ट कित्याक, आतां प्रॉब्लम कितें, सगळे आतां कविता बरयतलो घरा बसून कविता बरयता, पुस्तक रचयतलो घरा भितर पुस्तक रचयता, शिक्षण तशी जावना.
शिक्षणाक स्टुडंट जाय, शिक्षक जाय, विद्यालय जाय, युनिव्हर्सिटी जाय, डिपार्टमेंट जाय, सरकार जाय, सरकाराची पॉलिसी जाय, आंतरराज्य संबंध जाय. तितले कॉम्प्लिकेटेड आसा, इतले कॉम्प्लिकेटेड आसा. आनी त्या खातीर एक समन्वय कशी हाडचे आमी हे चिंतन करच्याक हे बसतो. हांव डॉक्टर कस्तुरी मोहनपाय, हांव मंगळूरसून आयलो. हांव प्रोफेसर ऑफ मेडिसीन, पूण कोंकणी शिक्षणाक मेळपाक हांव आयला. कित्याक आयला हीच गजाल इतली कॉम्प्लिकेटेड आसा. शिक्षण म्हळ्यार आमी 4 राज्याचे 4 लोकांनी मेळून घेवन हाका एक सोल्युशन म्हणटात. तें कशी हाडचें हाजी उद्देश हो आसता. पळया, आज भारत देश एक गणतंत्र, भाशावार प्रांत रचयिल्लें आसा. सगळी स्टेटांक तांची राजभास आसा. समजा एक ओडिशा स्टेट, ओडिशा स्टेटाक 6 करोड 6.5 करोड लोक आसात. तातूंत 99% 99% लोक ओडिशी भास आनी तरी ओडिसांत आसात. तांकां कांय प्रॉब्लेम ना, तांचें शिक्षण तांकां करतात. 1% भायर आसतलो. आमची कोंकणी भास तशी न्हय. सगळे भारत देशांत एक भास 50 5% 60% लोक खंय राजभास आसा कोंकणी म्हळ्यार गोंय थंय आसात. 40% लोक भायर आसात. तवल कोणकी म्हळें हांगा, म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान की आनी कोणकी म्हळें एक प्रॉब्लम. 13 की 14 लाख लोक गोंयांत आसात. आमी 10-11 लाख लोक कर्नाटकांत आसात आनी 1 लाख लोक ती चिल्लर केरळा आसात आनी महाराष्ट्रांत कितले आसात तांणी सांगतले. हाचेर प्रॉब्लेम कितें? गोंयांत कोंकणी राजभास, देर इज ए गव्हर्नमेंट. कोंकणी शिक्षणाक सर्व सवलत दितलो गव्हर्नमेंट आसा, ताका ती ड्युटी आसा. अरविंद बाब आयला, खबर आसा हे दिस इज द कॉन्स्टिट्युशनल प्रॉब्लम. दुसऱ्या राज्यांत आमी कर्नाटकांत कोंकणी अल्पसंख्याक भास, मायनॉरिटी लँग्वेज. काही सवलत मेळच्यो खूब कमी, पूण आमकां कोण सवलत दिता तो कशी घेवच्यो? आमी शिंपून पडलेले अणकी 50 लाख म्हणाले आमी पॉप्युलेशन. म्हाका खबर ना, आमकां खबर आसतली. आमी सांगलें 30 लाख 35 लाख पुरो ल्हान, संख्येरी ल्हान. आनी म्हळें आमकां चीफ मिनिस्टरान आमचें मन व्हड, संख्यारी कमी आसतलें. पूण हाजें प्रॉब्लेम कितें? आमी 10-11 लाख लोकांक कोंकणी शिकोवपाक कर्नाटकांत कितें सवलत मेळटा आनी कोण दिता आमकां तें? आमी कशें घेवचें? आमचे संविधानाचे 19 आनी 30 29 आनी 30 आर्टिकल हाजे प्रमाण सर्व राज्यांत मायनॉरिटी भाशेक तांचें शिक्षण दिवपाक जाय. तो तांचो हक्क, इट्स अ कॉन्स्टिट्युशनल रायट. पूण हो रायट केन्ना आमी चालतीक हाडूंक ट्राय करतात तेन्ना दुसरी मायनॉरिटी भास आसता एक राज्यांत. हे गोंयांत खूब लाग लायना, आमकां लाग जाता. आनी त्या खातीर वी आर लुकींग फॉरवर्ड, लुकींग टवर्ड्स गोंय. येस, कशें आमी हाका सोल्युशन कशें हाडचें हे खातीर हो बसतो. इतलेच हांव हे पयलीं 2 उतरां सांगता. आनी पयल्यान पयलें ह्या 4 राज्यांत म्हाका दिसता सगळ्यान उणें लोक कोंकणी लोक आसचे केरळ राज्य. त्या खातीर आमी केरळ राज्यांतून पयलीं स्टार्ट करता ती डॉक्टर हरींद्र शर्मा. तुमी तुमचे खबर, तुमचे ओन इंट्रोडक्शन तुमी कितें करतात, तुमी एक 2 मिनट सांगचें आनी केरळ राज्याची खबर आमकां सांगची. कोंकणी शिक्षणाक 2 मिनट तुमची खबर सांगची, 10 मिनट कोंकणीची खबर सांगची. नमस्कार, हांव डॉक्टर हरेंद्र शर्मा.
दूरदर्शन केंद्र तिरुवनंतपुरम हांगा असिस्टंट डायरेक्टर जावन काम करता. म्हगेले रिसर्चा सब्जेक्ट आशिल्लें हिंदी और कोंकणी संज्ञाएं ऐतिहासिक एवं तुलनात्मक अध्ययन, एक लिंग्विस्टिक स्टडी, भाषा वैज्ञानिक अध्ययन, राष्ट्रभाषा हिंदी लगी आवय भास कोंकणी ज्ञान आशिल्लें तारतम्य तुलना हे कोचीन युनिवर्सिटीन थोडं सर्च केलें. मागीर थोडे साहित्यीक रचनेक म्हाका पुरस्कार मेळ्ळो आसा. आमकां ते विशयान चड वचना. हांव म्हाका हे अवसर दिल्ले खातीर हातूंत भाग घेवच्या अवसर दिल्ले खातीर अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेक आनीक आयचे अध्यक्ष ते सत्राचे अध्यक्ष डॉक्टर मोहन पै मम्माक धन्यवाद सांगता आनी म्हगेल्या विशयात प्रवेश करता. केरळांतलें कोंकणी शिक्षण हो विषय घेवन सोदितना हांव पेपर सगळो वाचना, म्हगेले पॉयंट्स मात्र सांगता टायम आवून हांव आसा. केरळांतलें कोंकणी विशेषण कोंकणी शिक्षण ह्यो विशय घेवन सोदितना आमचे मुखारचें केरळ राज्याचें चित्र कसलें, सार्वजनिक शिक्षण, उच्च शिक्षण, साक्षरता हे सगळे विशयांतूं प्रौढ अवस्थेचेर आशिल्लें केरळ. पूण कोंकणी शिक्षणाचे दृश्टीन चयल्यार आजी बालप्रायेचेरय आसा. म्हणजे बालप्राय आतां सोडली, आतां तेच खंय आमी सुरू केलें न्हय थंयच आसा. ते बालप्रायेचेर सुकून कैशोरावस्था, तरुणावस्था, प्रौढावस्था आडका तरी आमी मुखार मस्त काम करता आसतलें. तातूंत समस्या कशी जाली ताका कसं समाधान करुयात हे विशयांत मुखेल थोडे विचार आमी तुमच्या मुखार सादर करता. केरळांतू जनसंख्या, केरळांतली जनसंख्या म्हळ्यार सुमार ओवूड करोड 3.5 crore आसा टोटल. हातूंत वास्तवाक ॲक्च्युली 12 लाख कोंकणी समाजाचे जनसंख्या आसा. हांव सांगता कोंकणी उलोवपी न्हय, कोंकणी म्हूण आमी सांगूचे समाजाचे जनसंख्या आसा. कोंकणी उलोवपी लोक हातूंत धांतूर एक वांटो मात्र आसचे. म्हळ्यार कोंकणी उलोवचें दिसभर तशी उण जावन येता घर करतना, घरवंदाक करा. तातूंत कितें जाता आमगे नव पिळग्यांक आवय भाशे पासूनच कळना जाता. आनीक सेन्ससाचे एन्युमरेशन येता मो ते एन्युमरेशनाच्या वेळेचेर आपल्या आवय भास मातृभाषा कोंकणी म्हूण कोणी सांगना, मलयाळम म्हणून हांगा रेकॉर्ड जावचें. आनीक तुमी आनीक एन्युमरेशन करचें एक कश्ट आसा. एक पर्टिक्युलर एरिया तांणी वचचे वेळेर तांणी मस्त पर्टिक्युलर स्पीच बरोवन घेवन वतात. आनीक ते घरचे कोणाचेर सांगताय तुमी तांगे नांव प्राय मात्र निंगिरी आनी तुमी सायन करून दी म्हणचें. तुमगे आवय भास तुजी म्हणटा निंगप ना तेच बरोवन दवरताय तांकां. हे कारणान करतना सेन्ससांत 2011 गेल्या सेन्सस अभिलेखांतू केरळांतली कोंकणी जनसंख्या 70 खाल less than 70,000. To be very exactly, it is 69,499 only. Only 69,499 as per records. सरकारान तरी कसलें एक काम करता जाल्यार ताका एक निश्चित जनसंख्या ताका मेळटा. अल्पसंख्यक म्हणून रायट आमकां आसा, मायनॉरिटी म्हणून रायट आमकां आसा जाल्यार तांणी व्हडलो फंड्स तांणी युटिलायज करचे वेळार ते कितें ताचें प्रयोजन मेळटा म्हणून एक विशय तांच्या मुखार येता. ह्यो जनसंख्येचो विशय. आनी केरळांत जनसंख्येंतलो मुख्य सिंह भाग आसा चडय मनीस आसाय मध्य केरळांत म्हळ्यार एर्नाकुलम डिस्ट्रिक्ट, कोट्टयम डिस्ट्रिक्ट एंड त्रिसूर डिस्ट्रिक्ट. हे 3 डिस्ट्रिक्टांत कोंकणीच्यान चड आसा. मागीर आसा एक 45% तातूंत येता. आनी आसा नॉर्थांत कॅलिकट, कासरकोड, कन्नूर हे 3 जिल्ल्यांत न्हू अरावंड 40% येता.
आणि एक 15% येता सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स ते खंयचे कोल्लम आलपुळा अँड तिरुवनंतपुरम अशी ते डिस्ट्रिब्युशन पडला जाल्यार कोंकणी शिक्षणाचे इतिहास मान जाल्यार केरळांतू ते 56 इयर्स मात्र ताका चरित्र आसा 56 वर्सांचे मात्र ताका इतिहास आसा आज मे 14 तारीख 14 मे हीच ही तारीख केरळांतले कोंकणी भाषा प्रचार सभेची ताचो स्थापना दिवस आदीच 1966 मे 14 ताका कोंकणी भाषा प्रचार सभा येयलेली ताजे ऑनररी डायरेक्टर पद्मश्री डॉक्टर पुरुषोत्तम मल्ल्या हांणी निरंतर केले प्रयत्न फल जावन तांणी केरळांत अल्पसंख्यक म्हणून सांगून कोंकणी अल्पसंख्यक म्हणून सांगून केरळा सरकारान 1974 हातू अल्पसंख्यक म्हणून सांगून आदेश दवयलो आनी तशीच 1968 हांसूनच कोच्ची गोश्रीपुरम तिरुमला देवस्थानाचे TD LP स्कूल आणि TD गर्ल्स LP स्कूल हे दोन स्कुलांतू कोंकणी शिक्षण LP स्कुलांत प्रायमरी लेवलाचेर लोअर प्रायमरी लेवलाचेर आशिल्लें शिक्षण सुरू केलें जाल्यार सॅलरी सरकार दिना आशिल्लें सॅलरी दिता मॅनेजमेंट दिता आर्थीक सहाय कसोय ना आशिल्लो मॅनेजमेंटान दिवचें आशिल्लें मस्त विशय आसा टेक्स्ट बूक जे हांकां सिलेबस जे हांकां तो टेक्स्ट बूक तांणी कळ्ळें कसो खंयच म्हळ्यार गोंयांत तुजे कोंकणी भाशा मंडळ तांणी तयार करचें पुस्तक तांणी टेक्स्ट बूक जे हांकां हांगा कोंकणी शिक्षण सुरू केलें ताका लागून 74 सुगून तांगेले वेतन सरकारान तेंचें तकीत जालें आनीक फर्दर मुखार ताका लागून तुरवूर TD स्कुलांत कोंकणी LP स्कुलांत शिकोवपाक सुरू जालें जाल्यार आदी हें सगळें वचून आयचे तारीखेक कोच्चीन दोन LP स्कुलांत मात्र दोन LP स्कुलां TD LP स्कूल आनी TD गर्ल्स LP स्कुलां मात्र औपचारीक कोंकणी शिक्षण चलता औपचारीक जावन बगल कसलेंय कोंकणी शिक्षण ना कोंकणी शिक्षण बगल कसलेंय ना म्हूण सांगूं जायना औपचारीक ना म्हूण सांगला आतां धार्मीक संस्थेनी कोंकणी शिक्षण केलें आसा रिलिजियस इन्स्टिट्यूशन्स तशीच थोडं व्हॉलंटरी ऑर्गनायझेशन्सान केलें आसा तें औपचारीक म्हणूं जायना म्हूण मात्र फॉर एक्झाम्पल सांगत जाल्यार भारतीय कोंकणी भाषा विकास सभा श्री K सुब्रमण्यन अँड KD सेन हांणी दोगांनी मेळ चलूंची एक संस्था आशिल्ली तांणी तांगेल एक पद्दतीक दवरून कोंकणी शिक्षण केलें आसा तशीच श्री काशीमठ संस्थानाचे स्वाम्यालय आशिर्वादान ग्रामसभा तांचे तर्फेन न्यायबोधिनी म्हणून न्यायबोधिनी एक पद्दती दवरून सांसदुवांक कोंकणी शिकयलें आसा जाल्यार तें औपचारीक शिक्षण म्हणून सांगूं जायना इतलेंच तशेंच कोंकणी शिक्षणाचे एक आतां मस्त चर्चा जाली KG सुकून PG पर्यंत म्हूण तशें जालें ना केरळांत जाल्यार PGचे भायर म्हळ्यार शोध रिसर्चाक केरळांत जालें आसा कोंकणींत रिसर्च जालें आसा डॉक्टर L सुनीताबाई कोचीन युनिवर्सिटी आशिल्ली तांणी पंचभाषा निघंटूच केलो हे रिसर्चाचे प्रोजेक्ट घेवन कोंकणी हिंदी मलयाळम इंग्लीश विथ एटिमॉलॉजी इन संस्कृतांतून ताजें व्युत्पत्ती विज्ञान सुगून इन इफेक्ट पंचभाषा निघंटू आनी हे प्रोजेक्ट ह्या लागून तांणी 3 हितूनाक अध्ययन केलेलें ते कशें म्हळ्यार एक हिंदी आनी कोंकणी शब्दावली राष्ट्रभाषा आनी आवयभास एक विषय दुसरो विषय हिंदी आनी कोंकणी संज्ञा ताजे व्याकरणीक कोटी म्हणून आनी तिसरो विषय हिंदी आनी कोंकणी म्हणण्यो तातूंत प्रतिबिंबीत जाल्ले कोंकणी समाज नाजाल्यार हिंदी समाज हे विशयांत एक रिसर्च जालें अशी रिसर्च मस्त जाल्या जाल्यार औपचारीक शिक्षणा लेखान आज जी LP स्कुलांत मात्र म्हळ्यार खंय आमी सुरू केलें न्हय थंयच आसा म्हणून सत्य आनीक आतां गव्हर्मेंट केरळा सरकारान सुगून एक कोंकणी अध्यापकांक दोनी दोन अध्यापक आसा तांकां जांकां वेतन मेळटा तशें फिनान्शियल सपोर्ट मेळटा म्हणून आसा आनीक केरळा सरकारा तर्फेन
मस्त एक ऑर्गनायझेशन झालंय श्रम फळगण आज आमकां आदरणीय सदानंद पडमा मेसल्ला सर ते वेतन बांगडी तांणी सगळं श्रम करून 2012-13 अकॅडमिक इयर 2012-13 त्या वर्षाक कोंकणी शिक्षण सार्वजनिक जन सुरू करचे खातीर एक प्रयत्न केलो ते प्रयत्नातून तांणी कितें केलें स्टेट काउन्सिल फॉर एज्युकेशन रिसर्च अँड ट्रेनिंग SCERT हाच्या सुपरविशनाचेर एक टेक्स्ट बुक कमिटी केली वर्कशॉप चलयलें त्या वर्कशॉपांत हांवें आशिल्लो एक मेंबर आशिल्लो ते दीस म्हाका हातून व्यावहारीक ज्ञान आशिल्लें प्रॅक्टिकल ज्ञान आशिल्लें डिफिकल्टीज म्हाका मनां गेली तातूंत म्हाका मनां गेलेल्या कारणान सांगत जाल्यार टेक्स्ट बुक केलो टेक्स्ट बुक जालो सगळं तयार जालें ताचें सगळें थिंग जालें सगळें जालें जाल्यार आज पर्यंत 2012 जालो विशय आज 2022 2022 जालें 10 वर्सां जालीं आजी तो पुस्तक प्रकाशीत जालो उजवाडा आयलो ना कारण कितें म्हळ्यार कोंकणी समाजांत उलयच आमगेले कोंकणी समाज म्हळ्यार वेगवेगळ्या कारणांनी विखंडीत जावंक समाज जाल्यार आमी सगळं हांगा आजीची आमी सगळ्यांक एकठांय जाल्यार मनाक प्रितीन बांदूंक शक्ती ह्या भाशेक ताचे दृश्टांत हें आयचे भाव संगम हांगा केरळ कर्नाटक गोवा आनी महाराष्ट्राचे लोकांचे संगम भाव संगम जाल्यार केरळांत जालें कितें हांगाचे ते कोंकणी समाजांत वेगवेगळे वांट आसात तातूंत थोडे मनशांनी कितें केलें आमकां मलयाळ स्क्रिप्ट जावंक म्हणून देवनागरी स्क्रिप्ट नाका देवनागरी स्क्रिप्टान आमी टेक्स्ट बुक तयार केलो तें नाका मलयाळ स्क्रिप्ट जावंक म्हणून म्हाका थोड्यान सांगिलें आज स्टँडर्ड लँग्वेजांत आमगेन डायलेक्ट येयले ना आमगेन डायलेक्ट बघलें तें डायलेक्ट तांकां अशें सगळें जावन सरकारांच्या विचारीक हें त्याकोर काय हें केल्यार व्हडली कॉन्ट्रोवर्सी जातली जावन नाका तुमकां नाका म्हणजे आमकां जावंक ताणें सोडलें तशें जावन इन इफेक्ट आमकां आमी खंयची 1968 सुरू केलें न्हय PDLP स्कुलांत सुरू केलें न्हय LP स्कुलांतून कोंकणी शिक्षण केलें न्हय तें मात्र आजी हांव आतां रपयतां आनी अध्यक्षान सांगिल्ले प्रमाणे हांव पयलींच सांगलें की कोंकणी शिक्षण एक कॉम्प्लिकेटेड इश्यू ताजे कॉम्प्लिकेशन्स केरळचे ताणें सांगलें आतां आमी नेक्स्ट येता जी महाराष्ट्रा मान्य श्री पॉली कोड्रास तुमची एक खबर तुमीच सांगची 2 मिनीट आनी महाराष्ट्रान सिच्युएशन कितें आजुनक महाराष्ट्रांत आसात वेदीचेर आसल्या तशेंच वेदी समोर आसल्या मानेस्तांक माय मोगेचे नमस्कार म्हजें नांव वल्ली कॉड्रस वृत्तेंत हांव श्रीनिवास युनिवर्सिटी ऑफ कॉलेज ऑफ इंजिनियरींग एंड टेक्नॉलॉजी हांगासर हांव मॅनेजमेंट PG टीच करता एज अ प्रोफेसर प्रवृत्तेंत फाटल्या कांय 30 वर्सां कोंकणी रायटर आनी कोंकणी अभ्यास म्हाका भोव गरजेचें कस तरी पायमामान आमकां थोडी प्रश्न दिलेले त्या प्रश्नाची सत प्रामाणीक जबाब दिवचे जर त्या 5 या 6 प्रश्नांक जाप नो तशें म्हणटच म्हजें उलोवप हांगासर संपता पूण हांवें कितें केलें हांवें जें ज्ञान आसा जें वेपन ज्ञान आसा त्या ज्ञानांत शिक्षणाचें डेफिनेशन कितें व्याख्यान कितें तें समजूंचे प्रयत्न केले हांवें ऑक्सफोर्ड कितें म्हणटा लॅक्सिकॉन कितें म्हणटा गुगल कितें म्हणटा आनी आमचें विकिपीडिया कितें म्हणटा ऑक्सफोर्ड आनी लॅक्सिकॉन म्हणटा जी कितें शिक्षण वेवस्था आसा जें कितें जाणवाय जें कितें नॉलेज आसा ती वांटची जावन आसा पर्टिक्युलरली इन द स्कूल्स अँड कॉलेजीस अँड युनिवर्सिटीज म्हळ्यार जी शिक्षण आमी ती लोकांक वांटाव्या त्या विद्यार्थींक वांटता आमी ती एका शिक्षण केंद्र थंय जावपाक जाय तशें म्हणटकच त्या वेवस्थे भितर महाराष्ट्रांत शिक्षण मेळना तरीके मुखेल दोगां सांगतात म्हाका विकिपीडिया कितें म्हणटा या गूगल कितें म्हणटा विकिपीडिया म्हणटा तुमी शिक्षण म्हळ्यार जे कितें नॉलेज आसा ती मॉरल्स आसा जे कितें एथिक्स आसात ते वॅल्यूज आसात कल्चर आसात त्यो तुमी शिकपा पर्यंत तुमी कशें एकामेकांक वांटून घेतात ताका शिक्षण म्हणटात म्हाका हें मातशें इंट्रस्टींग लागलें
जर हे व्याख्यान तर फाटल्या काही थोड्या तेंपांनी मातशी थोडी ते कडेन मोग काडचें काम चलून आसा. ताका जर आमी शिक्षण म्हणचें तर ते कडेन मोग काडचें म्हळ्यार कितें, ताचें कारणां कितें, पूण सगळ्यांचें की पयलें कारण हांव सांगूंक आशेता. हांगासर हे उलोवप हांवें पयलें सुरू करूंक जाय आशिल्लें, कित्याक म्हळ्यार आमी प्रॅक्टिकली शिक्षण वेवस्थेंत सगळ्यांचे फाटीं उरलेली स्टेट म्हळ्यार महाराष्ट्रा. हें सांगूंक म्हाका धाडचें ना, कित्याक म्हळ्यार सतत उलयता हांव. अशें कारण कितें, भोव सोंपें कारण. जावं तुमी फाटल्या 30, 40 या 50 या 60 वर्सांचे 100 वर्सांचे इतिहास पळयात तुमी. कोंकणी पत्रिकोद्यमाची बुन्याद जाली महाराष्ट्रांत सारकें. कोंकणी फिल्मां, कोंकणी रंगमंच, कोंकणी साहित्य, कोंकणी वावर चळवळ सकट सुरू जालें महाराष्ट्रांत. पूण ते कोण जावन आशिल्ले, ते जावन आसले जावं गोंयकार या कारवारकार या मंगळूरकार. खरें न्ही, आमकां सगळ्यांक खबर आसा तें, पूण आमचे कोंकणकार. पूण ताचो उद्देश सारको आसलो, पूण ते मुंबईक कशे पावले, मुंबईक कित्याक पावले म्हळ्यार ते फुडारा पासून ते मुंबय पावले. आमच्या कुटुंबाक पोसपाक ते मुंबय पावले. आनी मुंबय हॅज ऑलवेज बीन अ ट्रान्झिशन पॉयंट म्हळ्यार मुंबय जावन आसा एक स्थित्यांतरचो जागो. आनी स्थित्यांतरचो जागो ह्या ट्रान्झिशन पॉयंट म्हणटकच हांगासर कोणी परमनंट मुंबय बेज नाशिल्ले. तुमी चाफर बाबा धरा या आनी कोणाकय धरा, ते कोणी मुंबयकार न्ही. मुंबयंत आयले तांणी वावर केला, तांणी वावर कर उपरांत गेले ते फाटीं गेले. आनी आयची मंगळूरची, आयची मुंबयची परिस्थिती कशी आसा, अजून आमी त्याच सायलो चिंतन बसून आसा. आमी त्या सायलो चिंतप म्हळ्यार कितें, आमी गोंयकार, आमी मंगळूरकार, आमी ते कार, आमी हें कार, पूण अजून आमी कोंकणकार म्हणून स्पिरीट आमचे मदें ना. हांगासर म्हणजे भाशांनी हें प्रामाणीक म्हजी चिंतप तुमच्या मुखार दवरपाचें. आमी तें चिंतप एका वाटेन, तर दुसऱ्या रितीन आमकां कसलो मार पडटा. तांच्या मदें लिपीचो वाद आसा, जातीचो वाद आसा, प्रांतीय वाद आसा, बोलीचो वाद आसा, जायते आनी कितें वाद आसात. त्या वादा मदें आमी त्या वादांक कोनशा दवरून आमी कोंकणी वाद धरून एकामेका येवपाची मनोगत आसचे कोंकणीचे नात म्हाका मेळ्ळात. ती आनी एक समस्या. हे सगळे समस्या आमच्या कस्तुरी पायनंबर सारकें सांगलें. इट्स अ व्हेरी कॉम्प्लेक्स टॉपीक. म्हाका आतां उड आसा 3 वर्सां पयलीं काणकोणांत जालेल्या साहित्य संमेलनांत आमच्या एका संचालनाचे बाब देवदास कादंब बाबांनी, बाब लॉरेन्स कामानी बाबाक एक प्रश्न विचारले. तुमच्या मुंबयंत या तुमच्या महाराष्ट्रांत कसलो संशोधनाचो वावर जाता आसा. तेन्ना फाटल्या थोड्या तेंपा आदी आमच्या कदंब बाबा लागीं सांगलें. त्या प्रश्नाक तेन्ना जाप नाशिल्ली, पूण आतां जाप आसा. ती जाप कसली म्हळ्यार एक लॉ आसा. हांव आतां संशोधन वावर करून आसा, हांव करता येना ते वेगळी विशय, पूण आतां करून आसा. आनी हांगासर हांवें सांगलें, गुगल मामाक हाडलें हांवें आनी आमच्या विकिपिडिया मामाक हाडलें हांवें. तांणी सांगलेल्या प्रकार शिक्षणाची वेवस्था जर तर आमी जाणवय वाडपाची जाल्यार आमी लेवल 0 लेवल 1 शिकप दिना. आमी आ इ उ ते आमी शिकयना. लेवल 1 आमी शिकयना. लेवल 3 तें कसलें शिकप. आमी फाटल्या वर्सांनी आमी पळयलां, आमी अखिल भारतीय कोंकणी परिशद सगळे सांगाता मेळून आमी गोंयच्या सगळ्या कॉलेजींत महाराष्ट्रा आनी तशेंच कर्नाटक आनी कोचीन केरळा खंय आमचे विद्यार्थी आसात, खंयचे कॉलेजी विद्यार्थी आसात, खंय आमचे PG विद्यार्थी आसात, खंय रायटर्स आसात. त्या सांगाता घेवन आमी कथा पाठ, कथाचें अध्ययन, कथा कशी बरोवपाची, कसल्यो वेगवेगळ्यो कथा आसात आमच्या कोंकणींत. कोंकणी म्हूण सांगता हांव केन्नाय मंगळूर सांगना, हांव केन्नाय गोंयांत सांगना, हांव केन्नाय मालवण सांगना. हांव कोंकणी म्हणटा, हांव कोंकणीवादी. दुसरें असलेच आमी प्रयोग केलेलो आसा 20 वर्सां आदी कुवेटांत हें स्टार्ट केलेलें आसा आमी कथा पाठ. ताजो उद्देश इतलोच की आमी अध्ययन करपाचो. हांव खुद एक विद्यार्थी, अजून हांव स्टडी करूच आसा. त्या उपरांत हांवें कविता पाठ, कांय 50 वयर कविता पाठ आमी केले, म्हयन्याच्यो कविता पाठ. कविता पाठ खूब जाणांक तुमकां माहीत आसा. आमी अशें चिंतना की हांगाचो कवी आमचे आळस बाबा भास्कर बाबाच्यो कविता, आमचे बाय उर्जिता बाई कविता, खंयच्यो पुरो कविता आमी ती भुरगीं वाचतात, आयकतात, शिकतात. आनी आमचो वाद इतलोच, आमी केन्नाय आमी तो गोंयचो म्हूण सांगचे न्ही, तो मंगळूरचो म्हूण सांगचे न्ही, आमचो कोंकणीचो तो. आनी तें चिंतप आमी पयलें शिकप, आमी शिकपाची गरज आसा. आमी जर तर शिकप सारकें शिकोवंक ना तर आमच्या भुरग्यांक आमी तेंच शिकयतले. आमी वी आर मेकिंग अ चिल्ड्रन एज अ मशीन ऑफ मनी. आनी ती कितें करतली, फाल्यां दुडू करतली, शिकतली आनी गल्फाक भायर उठतली, मागीर आमी आश्रमांत कुसतल्या. हें पयलें शिकपाचें देख आमी घेवपा जाय.
अध्यक्ष सर ते उलटे सांगना हांगा सर म्हणजे उलोवपाक मेळटा देव बरें करूं. म्हणजे बाबा कोंकणी शिक्षणाचे, कोंकणी लोकांचे, कोंकणी समाजाचे सगळं आनी इल्ले ते कॉम्प्लिकेटेड विशय आमचे कर दवरलो आनी त्या खातीर कोंकणी शिक्षण खंय पावतलें हें आमकां आनीक चिंतनीक घालता. आतां आनी इतले लोकांचे उदाहरण दिली, सगळीं बरे कोंकणी कवी आशिल्ले, तांणी वावर केलो सगळें मुंबय राखून, आमी बी वाचलें सगळें लोकांक मुंबय राखून केलें इतलें काम. आज गोंय मागीर तेन्ना गोंयचें सुटकें जालो तेन्ना कोंकणी शिक्षण कोंकणी राजभास जालो त्या वेळी कोंकणी शिक्षण हांगा मुळावी जावन ताची पयलीं थोडी आशिल्ली कितकी पूण तें बरें जावन वाडूंक लागलें. आतां प्रॉब्लम कितें आमचें अशी आसचे सिच्युएशनाचे एक भाशेक आमकां सोल्युशन कितें. आतां एक आमच्या एन्शियंट भास पळोवन घेया, संस्कृत भास पळोवन घेया. बिल्लणान राजतरंगिणी काश्मीरान बरयलें जाल्यार कन्याकुमारीन वाचपाक जाता. कित्याक देर इज स्टँडर्डायजेशन ऑफ द लँग्वेज. कशेंच बरय, कोणय बरय, तो ते हांगा ओडिशांत बरय, गुजरातांत वाचपाक जाता. वाय? आनी तो काळ आशिल्लो की एज्युकेशन फॉर्मल ना आशिल्लो. इन स्पायट ऑफ दॅट तें जालें. कशें जालें? आज स्टँडर्डायज एज्युकेशन सरकाराचे आतां आसा. इतले सगळी ताका पॉयंट सांगली हांवें आनी परत सांगना. इन स्पायट ऑफ दॅट आमचे हेर एक भाशेचे, आमचे कोंकणी भाशेचे इतली संमेलन करतात, इतली परिशद मांडयतात, खूब कार्यावळ जातात, पूण आमचे भाशेक आज मेरेन हांवें मंगळुरान आमचे एक स्टुडंट कितें जर्मनी गेली, तिका ते म्हणटा ती लँग्वेज बेस्ड सोशियोलॉजी तिचे सब्जेक्ट. तिच्या प्रोफेसर आशिल्लो एक बंगाली मनीस आनी ताणें विचारलें लँग्वेज खंयचे लँग्वेज घेता तूं बरोवपाक. हांव म्हजी आवय भास खंयची ती कोंकणी. हां तूं कोंकणीत कर म्हणून. तूं कोणा वाचलां तुवें बाकी बाबाचें वाचलां? ना सर. आनी कोणाचें वाचलां तुवें? आमची भास मात कोंकणी. कित्याक अशें जालें? 60-70 वर्सां स्वातंत्र्य मेळ्ळे उपरांत बी आमच्या देशाक, गोंय सुटकें जाल्ले उपरांत बी आमची भुरगीं अशीं कित्याक सांगतात? आमकां कितें स्टँडर्डायजेशन ना, आमकां कितें ती खबर ना. जायत अडना तूं बरय म्हणून तिणें स्टार्ट केलें. अरे वॉट आर यू रायटींग म्हणाल ती. कोंकणी सर. नो नो दिस इज कन्नड लँग्वेज म्हणालो. तो बंगाली मनीस बट ही इज इन हायडलबर्ग युनिवर्सिटी जाली खबर. ही कन्नड लँग्वेज म्हणाले. हे कांय समजलें ना हिका. तशें बरोवची कोंकणी ताका एक मेथड आसा. दिस इज द एक्सेप्टेड मेथड ऑफ रायटींग कोंकणी. तूं शिकिल ना? तुका शाळेंत कोंकणी ना आशिल्ली? ना. तुका आवय भास शिकली तूं शाळेंत? ना सर. अरे बाबा कितें सिच्युएशन हें. अशें म्हणटा हें सिच्युएशन आज मेरेन आसा आमकां. हें आतां खंय कशी भायर हाडची, आमची गोंयची स्थिती कशी जाली, गोंय कशी वाडलें कोंकणी भाशे शिक्षणान. आमी ताचेर कितें पाठ शिकूं येता तांच्याक आमचे ही आसा राजश्री सर प्रोफेसर कोंकणी शिकयतात मागीर गोंयांत खबर कशी आसा अशें सांगताले. राजश्री सर एसोसिएट प्रोफेसर फादर आग्नेल कॉलेज पिलार. कोंकणीतली म्हत्वाची अशी कवयित्री आनी म्हजो विशय गोंय राज्यांतलें कोंकणी शिक्षण. खंयच्याय भाशेक घडबिकेक पावंक ती गूप जाय आनी सातत्यान ती एका पिळगेंतल्यान दुसरे पिळगे कडेन पावूंक जाय. तर ती ल्हान ल्हान माणकुली भुरगीं धरून तरण्या ताठ्या भुरग्याल्या शिक्षणीक अभ्यासक्रमाक तिका भोवमानान आनी मानसन्मानान सन्मानाचो पाठ घेवन बसूंक मेळूंक जाय. ही वस्तुस्थिती आसा की बाकीच्या राज्यांतले कोंकणी लोक गोंय राज्या कडेन आपल्या मूळ पिठा कडेन भोव आस्थेन पळयतात. कोंकणी थंय तिगली भरभराटीक पावली जाल्यारच कोंकणी मनीस म्हण आमच्या अस्तित्वाक एक मुळावी घटसाण येतली. आमचें कोंकणीपण व्हडा आत्मविश्वासान आमकां मिरोवंक मेळटलें हें तांकां खबर आसा. ताका लागून गोंय राज्याचें कोंकणी शिक्षण हो तसो हलको फुलको
न्हय तर बरोच गंभीर असो विशय. पोर्तुगीज काळात सुद्धा कांय पोर्तुगीज अधिकाऱ्याक कोंकणी शिक्षण कितलें गरजेचें आनी ताचे कडेन आडनदर केल्यार ताचे कितले वायट परिणाम जातले हाची खबर आसली. ताका लागून 1855 जोकीम हेलियोदार कुन्मेरीवार एसा हिस्टोरिका द लिंग्वा कानारी ह्या ग्रंथांतल्यान तरणाट्याक उलो घालता. तुमच्या आवय भाशेक मान भोवमानाचो पाठ मेळोवन दियात, जागे जायात म्हणटा. पोर्तुगीजांनी जरी पोर्तुगीज भाशेंतल्यान शिक्षण दिवपाच्यो शाळा सुरू केल्यो तरी हातूंतल्यान कांयच निश्फळ जावचें ना हें तांकां कळून चुकिल्लें आनी तांणी कांय प्रमाणांत देशी भाशा शाळांनी सुवात दिली. पूण त्या काळार आयती तयार पुस्तकां मराठी राज्यांतल्यान आयात केली आनी गोंयच्या शाळांनी मराठी शिक्षण पोर्तुगीजी वांगडा सुरू जालें आनी कोंकणी शिक्षण कुशीकच उरलें. ना म्हळें तरी कोंकणी मुळावी पुस्तकां तयार करपाचो यत्न त्या काळात जालो पूण तो व्हडलोसो फळादीक जालो ना आनी खऱ्या अर्थान कोंकणी शाळेची बुनयाद गोंयांत 1779 वर्सा फक्त 9 भुरग्यांक घेवन चंद्रकांत केनी, नारायण मावजो, उदय भिमरे अशा समविचारी म्हालगड्यांनी मेळून विद्याभुवन कोंकणी शाळा मडगांवां सुरू केली. ह्या इतिहासीक घडणुकेक 40 वयर वर्सां जावन गेल्या. ताचे उपरांत कोंकणी साहित्यीक मळार भौशीक मळार एका फाटल्यान एक कितलीशीच जैतां कोंकणीन जोडली. KG ते PG ते PhD मेरेन कोंकणी पावली. पूण प्राथमीक पांवड्यार कोंकणी शिक्षणाचें माध्यम म्हणून जशी क्रांती घडून येवंक जाय आसली तशी क्रांती घडून आयिल्ली दिसना. कांय मोजक्यो शाळा सोडल्यार सलगपणान, प्रामाणीकपणान, मानान, सन्मानान कोंकणी माध्यमांतल्यान शाळा चलनात. मराठी चलता, इंग्लीश चलता पूण कोंकणी चलना ही वस्तुस्थिती आसा आनी ही स्थिती कोंकणी मनशाक आपल्या संस्कृती कडल्यान, आत्मसन्माना कडल्यान तुटोवन उडोवपाची आसा. असल्या शाळेय संस्कृतींतल्यान हुशार विद्वत्तापूर्ण पिळगी तयार करतले ह्या भ्रमात कोणें रावचें न्हय. एकाडेमिकली घडये हुशार जाय पूण संवेदनशील, सुसंस्कृत, अस्मितायेचे राखणदार, भावनीक नदरेन सक्षम आसतले हाची शाश्वती दिवं नजर. गोंयांत कोंकणी भाशा मंडळाची विद्याभवन कोंकणी शाळा खूब बरो वावर करता. ह्या शाळेत कडेन सद्या तरी बरें विद्वत्तापूर्ण अशें मनीसबळ आसा. प्राचार्य अनंत अग्नी जे ह्या शाळेचे प्राचार्य आसात तांचे सारको सुल्लकी भांगरा सारके खणखणीत नाणे ह्या शाळे कडेन आसा. ही शाळा एक ब्रँड कसो जावंक जाय आनी जंय जंय कोंकणी मनीस चड प्रमाणांत रावता, ज्या भागात कोंकणी भुरगीं चड आनी चडावत प्रमाणांत शिकतात, मागीर गोंयांत वा गोंया लागसरच्या वाठारांत मागीर तो कारवार आसूं येता, रत्नागिरी, केरळ आसूं येता, थंयच्या सरकारान कोंकणी मुळाव्या शाळेचो एक प्लॅन तयार करून विद्याभुवन शाळेक आपोवन व्हरूं येता. शिक्षकाक ट्रेनिंग ह्या शाळेंतल्यान दिवं येता. हांगा मुद्दाम नमूद करूंक जाय, कारवारची परिस्थिती बरीच बिकट आनी त्रिशंकू अवस्थेची आसा. पुराय वाठार कोंकणी पूण मुळावें शिक्षण कन्नड भाशेंत. कांय भोव थोडे कडेन मराठी चलता पूण जी कन्नड भास केन्ना तांच्या कानार पडिल्ली नासता, घरात बाजारात ते सोडा, तांच्या टीव्हीचेर सुद्दां ही भास केन्ना झळकना, ती तांच्या माथ्यार थापप ही ह्या माणकुल्या भुरग्याचेर केल्लो केदो व्हड अन्याय. हाचे विशीं थंयच्या सरकारा कडेन भासाभास करूंकच जाय अशें म्हाका दिसता. कारण हाचो पुराय न्हयकारी परिणाम भुरग्याल्या शिक्षणाचेर जाता. जागतीक संशोधन सांगता शिक्षण विद्यार्थी केंद्रीत आसूंक जाय. आवय भाशेंतल्या शिक्षणाक दुसरो पर्याय ना. भुरग्या कडेन इश्टागत करसारकें वातावरण शाळेंत आसूंक जाय पूण असल्या शाळेंनी भुरग्याले भावनीक, बुद्धीक खच्चीकरण जाता, घुसमटमार जाता. असल्या शाळांनी कांयच संवाद, संभाशण घडून येनात. एक व्हड आप उलोवपावरी हें शिक्षण आसता. जंय फकत टिचर उलयता आनी भुरग्यांक कांयच समजना.
जंय भुरगीं पुरायेन समरस जावन गिन्यान जोडूंक शकनात. 6 वर्सां मेरेन तरी तांकां आपल्या आवय भाशेंतल्यान शिक्षण मेळूंक जाय आनी ताच्या आदारान ती हेर भासो रोखड्योच आत्मसात करतात. तांच्या घरांतली खेळा मैदानांतली जी भास आसता तीच तांची प्राथमीक शाळेंतली भास जावंक जाय. पूण हाचें विपरीत चित्र आमकां वचत थंय कोंकणी वाठारांत पळोवंक मेळटा. कोंकणी भाशा मंडळान ह्या प्रस्नाच्या खरायेक वचप गरजेचें आसा. कोंकणी शिक्षण गोंय आनी हेर कोंकणी वाठारांत बेस बरें चलचें हाचे पासत मंडळान वावर करूंकच जाय. ताचे पयलीं समंजसपणान लिपीचो प्रस्नूय सोडोवचो पडटलो. गोंयांत कोंकणीचो वावर करपी खूब संस्था आसात. कोंकणीचो साहित्यीक वावर ती खूब बरे तरेन करतात. पूण कोंकणी शिक्षण आपल्या आजूबाजूच्या शाळेंनी महाविद्यालयांनी उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी कशे तरेन चलता हाचेर मात तांची आड नदरच आसता. आपल्या वाठारांत प्राथमीक पांवड्यार कोंकणीच चलची हाचो आग्रह ह्या संस्थेंतल्या पदाधिकाऱ्यांनी तशेंच वांगड्यांनी धरूं येता आनी धरूंकच जाय. एक पालक आनी समाज जागृताय मोहीम घडोवन चलोव येता. कोंकणी भाशा मंडळाच्या शाळेचो आदार ह्या वेळार घेवं येता. हे फकत गोंयच न्हय तर कारवार धरून हेर कोंकणी वाठारा संबंदान जावं येता. कारण दर कडेन कोंकणीच्यो संस्था दर एका वाठारांत आसा. त्या वाठारांतल्या बोली भाशेचो अभ्यास करून शिक्षण सामग्री तयार करूं येता. आनी ह्या कामांत तर कोंकणी भाशा मंडळ खूब गडगंज असो वावर करता. हांवें कोंकणी भाशा मंडळाच्या शाळेचें ब्रँडींग जावंक जाय अशें म्हणा. हाचो अर्थ खंयच्याय राज्याचो सरकार आपल्या मायनॉरिटी कोंकणी समुदायाचो प्राथमीक शिक्षणाचो घुसपागोंदळ सोडोवंक सोदता जाल्यार ताका कोंकणी विद्याभवन शाळेची याद जावंक जाय. तांची कार्यपद्दत, तांची कल्पना आनी साधन सामग्री ह्या सरकारान विकत्यो घेवं येतात. जर अमेरिकेत स्थायीक जाल्ल्या एका कोंकणी समुदायाक कोंकणी शाळा आपल्या भुरग्यां खातीर सुरू करची अशें दिसलें. कारण अमेरिकेत आतां कारवारचे, गोंयचे, मंगळूरचे अशे कोंकणी लोक खूब प्रमाणांत आसात. तर तांणी विद्याभवन शाळे कडेन पुराय प्लॅन विकतो घेवचो पडटलो. कुमठा जाल्ल्या अखिल भारतीय साहित्य संमेलनात महाबळेश्वर सैल ज्या कोंकणी सांस्कृतीक राज्याची घोशणा करतात ते राज्य कोंकणी वाठारांत कोंकणी शिक्षण दिवपाची तजवीज केले बगर शक्य ना. कोंकणी शिक्षण म्हळ्यार कोंकणी समाज, संस्कृती, दायज, परंपरा हाचे विशीं मुखावेल्या पिळगे भितर मोग आनी आदर वाडोवप. ह्या संदर्भांतल्यान आनीक एक गजाल गोंय राज्यांत जावंक जाय अशें म्हाका प्रामुख्यान दिसता. तें म्हळ्यार कोंकणी B.Ed कॉलेज बेगिनात बेगीन सुरू जावंक जाय. कोंकणी भाशा मंडळ साधन शिक्षण सामग्री खूब बरे तरेन तयार करता. ती ज्ञानवर्धक आनी प्रेरक जावंक जाय हाचेर लक्ष दिवंक जाय. वांगडाच ती सत्यनिष्ठा, समजिकाय, कर्तव्य हाची शिक्षण करपी शिकवण दिवपी आसूंक जाय. उतरां सर्व उतरांची आसूंक जाय. ती शिकतना भुरग्याल्या तकलेचेर ताण येवंक जायना. जें शिक्षण आसा तें आवयच कितें तरी भोव मोगान अपुरबायेन सांगता अशें दिसूंक जाय. विश्वविद्यालय आनी पदवी पांवड्यार कोंकणीचो वावर खूब बरे तरेन आनी उत्साहान चल्ला. ह्या पांवड्यावेले कोंकणी वर्ग म्हळ्यार कोंकणीची स्फूर्तीस्थानां अशें म्हणूं येता. कोंकणी विशीं संवेदनशील आनी जागृत असो प्राध्यापक वर्गय हांगा आसा. तरी आनी कांय गजाली ह्या पांवड्यार जावं येतात. आमची कोंकणी वेगवेगळ्या लिपींनी बरयतात. कन्नड लिपी, रोमी त्यो लिपी शिकोवपाची तजवीज ह्या पांवड्यार जावं येता. कारण हे विद्यार्थी मुखार वचून समीक्षक जातात, संशोधक जातात. तेन्ना समग्र कोंकणी साहित्याचो अभ्यास करूंक तांकां सोंपें जातलें. तशेंच त्या लिपींतले बरें साहित्य देवनागरीत येवंक आदार मेळटलो. विश्वविद्यालयान पयलो विश्वकोश तयार करपाचें काम केलां. पूण कोशाचें काम अशें बंद पडूंक जायना. संस्कृती कोश तयार करप, मल्टीलिंग्वल डिक्शनरी तयार करप, वेगवेगळे गिन्यान कोश आनी कोंकणी भितर तर इतल्यो
गजाली आसा ज्यो अजून डॉक्युमेंटच जावंक ना म्हणजे हें सगळो वावर करपा खातीर एक वेगळो विभाग विश्वविद्यालयान सुरू करूं येता. पदवी पावंड्यार भुरगीं प्रकल्प करतात, संशोधन करतात, असायनमेंट्स करतात. हे प्रकल्प गोंयच्या सीमे वाठारांतले जशे कारवार, मालवण, रत्नागिरी ह्या वाठारांतल्या बोलयांचेर, लोकसंस्कृतीचेर, लोकदायजाचेर जावंक जाय. सिद्धी लोकांच्या बोलयेचेर म्हणजे इवन ल्हान ल्हान चोमे जे आसात ते रानांनी रावतात, शेती करतात, त्या चोम्याचेर अभ्यास विश्वविद्यालय पावंड्याचेर जावं येता. तांच्या बोलयाचेर, तांच्या संस्कृतीचेर, सिद्धी लोकांच्या बोलयाचेर, संस्कृतीचेर मसालो आनी कुळागरां वसोवपी शिरशी, अंकोला, कुमठा हे वाठार संशोधनाच्या वाठारांतल्यान भायरच उरल्यात. ह्या वाठारांतल्या लोकांच्या लोकभाशेचेर, लोकबोलयेचेर, लोककाणयांचेर, लोकगिताचेर, लोकवेदाचेर, देवदेवस्पणाचेर, उतरावळीचेर भरपूर अभ्यास जावं येता. विश्वविद्यालयान भास विज्ञानाच्या कामाक ओंपिल्लें वेगळें केंद्र सुरू करूंक जाय अशें म्हाका दिसता आनी ती काळाची गरज आसा. प्राथमीक मुळाव्या शिक्षणात जर आमी परकी भाशेक चड रीग दिलो, जर आमी परकी भाशेचो चड थातो मातो केलो तर ती आमचेर सांस्कृतीक घुरी घाले बगर रावची ना. ह्या सांस्कृतीक आक्रमणाक भाशेचो अस्त्र म्हूण उपेग जाता. बॉम्ब गुळयांनी, तलवार तरसादींनी केल्ली घुरी परवडली, पूण ही सांस्कृतीक घुरी कोंकणीक ना नपश्चात करून उडय. देव बरें करूं. एक कोंकणी प्रोफेसरान असोसिएट प्रोफेसर तुम्ही कोंकणीचे वगे बरोच एक पेपर वाचलो आनी आमकां गोंयची परिस्थिती कशी आसा आनी इल्लें थोडें समजलें. कर्नाटकात कांय सांगलें ना म्हणून म्हळ्यार ताचेर 3-4 मिनटां कर्नाटकाची खबर हांव सांगता. ताजे उपरांत आमकां डिपार्टमेंटाक रिप्रेझेंटेटीव जावन आसा गोंयकार आनी आमी कितें करता अशें म्हणून आमकां डायरेक्शन दिवपा जेवता न्ही. कर्नाटकात कितें केलें म्हणून सांगता आमी 10-12 लाख लोक आसात. तांचे भितर आतां KG सून 10वे स्टँडर्ड मेरेन शिकपी 1 लाख भुरगीं आसा. दीज आर ऑल फ्रॉम सेन्सस. 1 लाख भुरगीं आसा ती आमी कोंकणी शिकपाक आमकां काय आस्पत कर दिवका म्हण आमी सरकाराक खूब अपील दिलो 2007 जालें काम. 2007 काम जालें. आमी 1960 की 70 की त्या हिशेबून आमी स्टार्ट केलो. पूण 2007 जालें तिसरी भास कोंकणी जाली आनी त्या वेळार हीच खबर आयली की खंयचे लिपी जावता म्हणून. खबर ती आसलीच. आमी सांगलें आमी सेंट्रल स्टेट गव्हर्मेंटाक सांगलें मनीस तागेले कविता तागेले पुस्तक ताजे घरांत तूं ताजे उलोवप ताजे मॅगझीन खंयचे लिपी करप शिकवण स्टँडर्ड जावता. दॅट इज कॉल्ड एज्युकेशन. उत्तर प्रदेशांत 50 जिल्लेंत हांव भोंवला. वेगळी वेगळी बोली आसा. वेगळी ताका सगळ्याक सौंदर्य आसा, खूश आसा, संतोश आसा, आयकूंक बरें दिसता. पूण ते 50 बोली टेक्स्ट बूक ना. टेक्स्ट बूक स्टँडर्ड जावन आसता जाय. ते जे सरकारान मांडयले ते टास्क फोर्स म्हणटात ताका दाखयल्या रुपयाचे नोट काडून दाखयले. हांगा कोंकणी कशी बरयल्या एक्सेप्ट इट. दॅट इज द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. तुका काय रायट नाही चेंज करूं. कोंकणी खंयची राज्याची भास? गोवा. गोवा कशी चलता? गोवा युनिव्हर्सिटीन कशी बरयतात? गोवा शिक्षण इलाका कशी कोंकणी बरयता? दॅट इज कोंकणी. टेक्स्ट बूक तश करा. साहित्य अकादमीची लेटर दाखयलो आतांच न्हय 40 वर्सां फाटीचो. It is made clear that Sahitya Academy will has recognized Konkani written in Devanagari script only. No other script is accepted. This is Constitution of India. Text book अशी करा. तांची बोलीर बरें आहा. वेरी सुंदर आसात तांची. 40 बोलयां बरी आसात. आयकूंक बरी आसात. नाटक बरी आसा. संगीत बरी आसा. आमी सगळीं आयकतात. खूश भोगतात. पयलीं शिक्षण मुळावी शिक्षण अशें करपाक जाय.
ते टास्क फोर्साक सांगलें तुमी दिनात नागरी स्क्रिप्टार कोंकणी टेक्स्ट पुस्तक करपाक दिनात सुप्रीम कोर्टाक वता शिक्षणाक प्रोग्रामूच रचता हांव सुप्रीम कोर्टाक वचून घेतालो टास्क फोर्साचे जेन्ना ऑर्डर आयलें कोंकणी कन्नड स्क्रिप्ट याने देवनागरी स्क्रिप्ट खंयच्यारी तुमी बरयात टेक्स्ट बुकां आमी दितात कशें केलें तांणी देर इज अ कॉन्स्टिट्यूशन फॉर दीस कंट्री हे कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाण करपाक जाय ना म्हणजे ना तितले बळवंत आमचे मुवमेंट कोंकणी मुवमेंट जावपाक जाय ना जाल्यार आमकां कांय ते कॅरच करनात म्हणटात तशें करतात त्याच आज मेरेन मागीर आमी कोंकणी शिक्षण स्टार्ट केलें आमी आतां 2007 धरून 22 मेरेन 15 वर्सां भितर कांय 4,000 4,500 भुरग्यांक कोंकणी शिक्षण दिलां मंगळूरसून कारवार मेरेन 14 शाळे आसात ती 14 शाळेक 14 शिक्षक आसात तांकां पगार सरकाराकडून ना विश्व कोंकणी केंद्र दिता 10th स्टँडर्डा हायेस्ट कोण मार्क दिता आमच्या उशाबाईन दिला तांच्या फॅमिलीन 25,000 रुपये 5,000 एवरी इयर दिया पण हायेस्ट मार्क्स मेळटा 10th स्टँडर्ड कोंकणी दिस इज सपोर्ट हे इनवॉल्वमेंट मंगळुरात 2-3-4 लोकांक दिला दिस इज इनवॉल्वमेंट आमची भाशेची तर उदरगत जावपा आमीच करता सरकारा आमकां थोडे सहाय जावता हे काम इतलें केलें आज पयर 50 भुरगीं 10th स्टँडर्ड बोर्ड एग्जाम बरयला तिसरी भास कोंकणी कर्नाटकान आनी नागरी स्क्रिप्टार बरयला हे सिच्युएशनाक आसा आमी ते कंटिन्यू करून व्हरतात आनी मुखार कशें जावता कोंकणी इज अ नॅशनल लँग्वेज ताका नॅशनल स्टेटस दिया आनी आमी तुमचे मुखार मागणी दवरतात तुमी सगळीं जावका आमकां गोंयकारांचे आमकां सपोर्ट जाय जे काही राजभास आसा ती चारय राज्यात अरविंद बाबान सांगितलें एकदम कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लेम आतां कशी आमी आतां सोल्युशन कितें करचें आमी हें सांगतात आतां आमच्या हे रस्त्याचे लास्ट स्पिकर आनी मार्गदर्शक आमकां मार्गदर्शक म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तुमी सिस्टमांत आसात ते सिस्टमांत कशें भायर येतलें आमकां कशें तुमी सहाय करता म्हणून तुमकां हांगा आपोवन म्हणजे उतरां सांगपाक नमस्कार सगळ्यांक मायमोगाचो नमस्कार आयचे ह्या सत्राचे यजमान डॉक्टर कस्तुरी मोहन पै माझे इतर वांगडी आणि हांगा ह्या माथवाक हाजीर आशिल्ले सगळे साहित्यीक साहित्य प्रेमी आणि मोगाळ भावनो वेगवेगळ्या राज्यांतलें शिक्षण ताची परिस्थिती कितें ती तुमी आयकली केरळ महाराष्ट्रा कर्नाटकय जालें गोंयच्यान दोग जाणां आमी आसले म्हाकाय खबर ना राजश्रीबाई कितें उलयतलें आनी म्हाका कितें उलोवपाक जाय म्हणून तशी शिममेर कांय नासली म्हणून म्हाका राजश्री बायलें उलोवप बारीक आयकचें पडलें तें कितें कितें उलयतलें म्हाका थोडी कटछाट करची पडटली एखादें ओवरलॅपींग जाय घेतलें सुरवातीक अध्यक्षान सांगलें थोडे तुमचे बद्दल 2 मिनटां सांगा आनी मागीर उलयात म्हणून हांव डॉक्टर उदय गांवकार ओकाम धारबांदोडे हांगा रावपी गोंयकार फाटल्या 7 वर्सां शिक्षणीक मळार काम करता शिक्षक म्हणून हेडमास्टर म्हणून प्रिन्सिपल म्हणून वायस चेअरमॅन ऑफ गोवा बोर्ड एसिस्टंट डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर अशें वेगवेगळ्या मळाचेर काम केल्लें आसा साहित्याच्या मळार 10 पुस्तकां उजवाडाक आयिल्लीं आसा एक म्युजीक आल्बम आसा 2 फिल्मां एका फिल्माक डायरेक्शन केलां एका फिल्माक एक्झिक्युटीव प्रोड्युसर आनी एक्टर अशी ल्हानशी वळख आसा हांव चड वेळ घेना हांव हो विशय जो आसा गोंयचें शिक्षण हो विशय तुमचे मुखार मांडटा आतां सांगता तशें थोडें ओवरलॅप जावंक शकता तरी आसतना 10 मिनटां भितर सोंपोवपाचो यत्न करता तशें मटेरियल खूब आसा उलोवपा सारकें तशें कोंकणीच्या वाट्याक सदांच अडखळी आनी संकश्टांच आयल्यात अशें म्हळ्यार अतिताय जावची ना पूण त्या संकश्टाचेर
मात करपाक आमी गोंयकार भाव शकले म्हणून आज मोठ्या दिमाखान आमी मिरोवंक शकल्यात, उलोवंक शकल्यात आनी अशीं संमेलनां घडोवंक शकल्यात. कोंकणीचो जेन्ना विशय आमी घेतात, आमी उलयत रावले पूण बरोवपाक गेले ना, शिकोवंक पावले ना आनी परिस्थिती खूब बिकट जाली. गोंय मुक्त बरेच उस्त्र जालें. 1947 भारत देश स्वातंत्र्य जालो पूण आमी पोर्तुगीजाच्या शेकातळा उरले. 14 वर्सां उपरांत गोंय मुक्त जालें आनी आमी खूबच फाटीं उरले. तरी आसतना आमी रेसीन फाटीं ना. आमी भारताच्या सगळ्या राज्यां बरोबर वेळ पडल्यार ताज्या मुखारय आसात. पूण आमकां शिक्षणाची कास तेन्ना जर धरपाक मेळिल्ली जाल्यार आनीकूय फुडें पावतले आसले. तरी आसतना हांव सदांच आशावादी आनी हांव म्हजे विचार म्हणटना आशावादी म्हणून म्हणटलो. तुम्ही सगळ्या राज्यांतली परिस्थिती आयकली तरी आसतना आमी जर गोंयची परिस्थिती म्हणत आमी खूब बरे आसा आनी आमची परिस्थिती आयच्या खिणाक खूब बरी आसा. सगळ्यांच्यान उल्लेख जाता की आज गोंयांत KG ते PG मेरेन शिक्षणाची सुविधा आसा. खूब बऱ्याची गजाल. KG कित्याक नर्सरी मेरेन सुद्दां शिक्षणाची सुविधा आज आसा. खास करून काल फाटल्या दिसांनी कोंकणी भाशा मंडळाच्या विद्याभुवन कोंकणी शाळेच्या स्नेह संमेलनात मुखेल सोयरो म्हणून हाजीर रावपाची संद मेळ्ळी आनी तेन्ना कळ्ळें की जवळ जवळ ती शाळेक 44 वर्सां जालीं म्हणून आनी अखंडपणान ही शाळा चलता, बरें कार्य करतात. राजश्रीबाईन तांचो उल्लेख केलो आसा आनी तातूंत जे वावुरपी लोक आसा कोंकणी भाशा मंडळाचे पदाधिकारी म्हणात, त्या शाळेचे मुख्याध्यापक म्हणात, अनंत बाबा फाटल्यान बसले आसा, खूब तळमळीन काम करता. आनी आमकां सुद्दां जर कोणाकूय सांगपाचें पडलें, दिल्लीच्यान कोणी आयल्यार दाखोवप पडलें कोंकणी शाळा खंयची दाखोवची पडटा जाल्यार आमी तांकां सरळ घेवन वतात ते विद्याभवन कोंकणी शाळा ना रवींद्र केळेकार ज्ञान मंदिर. अशे तरेन एक ब्रँडींग ताणें म्हणटा बरोबर आसा. आज कोंकणी शाळेचें अशें ब्रँडींग जावपाची गरज आसा आनी तश्यो बाकीच्योय शाळा जावपाची गरज आसा. राजश्रीबाई थोडें एकाडेमीक कशें उलयलें, हांव थोडो स्टॅटिस्टिकल डेटाय तुमचे मुखार दवरतलो. गोंयची खरी शिक्षण परिस्थिती कशी आसा ती तुमकां कळपाक बरी पडटली. खरें म्हळ्यार जेन्ना गोंय स्वातंत्र्य जालें, गोंय मुक्त जालें, तेन्ना आमी जरी कोंकणी उलयताले आसत तरी आसतना आमचे कडेन साधन सामुग्री नासल्यो. कोंकणीची पुस्तकां नासलीं, कोंकणीचे शिक्षक नासले. पूण स्वातंत्र्य जालें त्या बराबर एक बरी गजाल त्या वेळच्या सरकारान केली ती म्हळ्यार शिक्षणाचो प्रसार आनी प्रचार केलो. पूण कसो? कोंकणीन न्हय, तो मराठीन जालो. गांवां शाळा जाल्यो, मराठी शाळा जाल्यो आनी आमकां कोंकणी मनशांक मराठीन शिकचें पडलें. थोडोसो फटको बसलो, थोडोसो त्रास जालो, पूण आमी शिकले. मराठी आसूं जावं कितें आसूं पूण आमी शिकले. आयज शिकले म्हणून आज कोंकणी बरोवंक लागले आनी कोंकणी फुडें व्हरपाक पावले. थोडेशे प्रॉस एंड कॉन्स आसतात पूण आमकां खुबसो फटको बसलो, मारक ठरले. तेन्नाच जर आमचें कोंकणींतल्यान शिक्षण जाल्लें जाल्यार आज कोंकणी आनीकूय फुडें पावतली आसली. आज ही परिस्थिती उरची नासलेली. तरी आसतना आमी जर पळयलें जायत जाल्यार सादारणशे गोंय घटक राज जालें. 87 वर्सांत राजभास जाली, मागीर कोंकणी 8वी वयर जाली. तेन्नाच्यान कोंकणी शाळा, कोंकणी इस्कॉलांनी कोंकणी सब्जेक्ट शिकोवपाचें हें सुरू जालें. बरेच फावटी कोंकणी शिक्षकच नासले. त्या वेळार आमी सायन्स टिचरांनी सुद्दां कोंकणी शिकयली. उदाहरण सांगपाक जाल्यार हांव सायन्स टिचर, मॅथ सायन्स शिकोवपी. पूण जेन्ना हांव एका स्कुलांत शिक्षक म्हणून शिकयतालो, उमेद आसलेली सामकी, ना कोंकणी शिक्षण दिवपाक जाय, भुरगे उमेदी आसा. जाल्यार त्या वेळार हेडमास्टराक सांगलें, सर आमी कोंकणी विशय लावया. ते फॉर आसलेले. ताणें सांगलें येस लावया, तूं शिकयता मरे. आरे घाता, हांव मॅथ सायन्स शिकोवपी मनीस, मदीं एक पिरियड ऑफ मेळटालो, त्या पिरियडाक मराठी बरोबर म्हाका जोडलो, शिकय कोंकणी. पूण शिकयली, अर्दे टर्मान शिकयली आनी जंय 5-6 कोंकणी भुरगीं आसता, मराठी 5-6 कोंकणी भुरगीं आसतालीं, ते उलटे परिस्थिती. मराठी 50 भुरगीं, 55 भुरगीं, कोंकणीक 5 भुरगीं. पूण जेन्ना हांव शिकोवंक लागलो तेन्ना परतें जालें. कोंकणीतलीं 55 भुरगीं आनी मराठीतलीं 5-6 भुरगीं. अशे तरेन त्या वेळार कोंकणी मुवमेंटांतल्यान जे आमी नवे तरणाटे फुडें चल्लेले, चला करया म्हणजे करया. वेरेज आनीक शाळेंत जेन्ना आमी आसलेले त्या शाळेक आमी म्हणलें कोंकणी शिकोया. आतां पालकांक बिलकांक सगळ्यांक सांगलें आनी ठराव सुद्दां घेतलो
आमी थंयसल्यान ट्रान्सफर जावन गेले बरोबर दुसरो हेडमास्टर येयलो, तो मराठी सामको आसलेलो. हें कितें करता तुमी कोण शिकपाचें? आमी वतकीर कोंकणीचें परत ताणें मराठी केली. फुडें अश्यो कांय गजाली घडल्यो तरी आसतना कोंकणी शिकोवपाचो वावर फुडें गेलो. आज आमी म्हणटना कोंकणी मुळाव्या पावंड्यार म्हणजे प्रायमरी, सेकंडरी, हायर सेकंडरी, कॉलेज, युनिव्हर्सिटी आणि PhD मेरेन आज शिक्षणाची सोय बरे तरेन चलता. आमचे कडेन जाय तशी सामुग्री आसा, आमचे कडेन शिक्षक वर्ग आसा, ही खूब खोशयेची गजाल आसा. गोंय हें मूळ पीठ. गोंयांत सगळें पिकता, गोंयांत सगळें घडटा, पूण हें आमी वाटपाची गरज आसा कोणाक? तांकां. अडचणी तांकां चड आसा. आमचे कडेन अडचणी आमी इल्ले सॉल्व केल्यात, आमचे कडेन ज्यो ज्यो यंत्रणा जाय त्यो उबे रावल्यात, पूण आमी जें हांगा पिकता, हांगा जें घडटा तें तांकां वाटपाची गरज आसा. कारण एक लिपी, एक शिक्षण जर सगळ्यांक जालें जायत आमची कला, संस्कृती हे सगळें संवर्धन जातलें. नाजाल्यार ते वेगळे आमी वेगळे अशें वचत रावतलें. त्या निमतान गोंया कडेन ते मोठे आशेन पळयतात, आपुलकेन पळयतात आनी असो हो जो परिसंवादय घडयला खूब बरो. गोंयांत KG आनी नर्सरी शाळा म्हणजे इतल्यो वाडल्या की अळमी कशी सामक्यो सगळे कडेन. आनी ह्यो नर्सरी आनी KG शाळा भुरग्यांक कशी शिकयता तर इंग्लिशीन. आनी आमी सगळे टॅम्पटेड जाल्या. येदो भुरगो 2.5 वर्सां जायना फुडें ताका इंग्लिशीन घालपाक सोदता. अरे एटलिस्ट तो ल्हान आसतना ताका मायभाशेंतल्यान शिकूंक जाय. ताका शिकुनी आमी घरा कडेन ताका गाय म्हणून शिकयतात, इस्कोला बरोबर गेल्या बरोबर काव म्हणून सांगतात. घरा कडेन आमी माजर बिलू म्हणून शिकयतात, थंय कॅट म्हणून शिकयतात. केदी शोकांतिकायी भुरग्याचो घुसपागोंदळ न्ही. म्हणून मायभाशेंतल्यान शिक्षण जावप खूब गरजेचें आसा. आनी मायभाशेंतल्यान शिक्षण हो जागतीक सिद्धांत आसा. पूण गोंयांत आमी आमची विचित्रच पद्दत चलिल्ली आसा. ही पद्दत बंद जावपाक जाय आनी ह्या मुळाव्या पावंड्यार तरी भुरग्यांक आपल्या मायभाशेंतल्यान शिकप मेळपाक जाय. त्या निमतान आयच्या खिणाक जर पळयलें जायत आमचे कडेन हांव तुमकां थोडेशे स्टॅटिस्टिक्स सांगता. मुळाव्यो ज्यो शाळा ज्यो आसा आतां कशें आसा, आमच्या गोंय एज्युकेशन एक्ट एंड रुल्स एज्युकेशन डिपार्टमेंटा अंडर आमी 1ली ते 12वी मेरेन येता शाळा. नर्सरी KG तश्यो त्यो ऑथेंटीक आनी ऑथरायज अश्यो ना. पूण तांचो कंट्रोल, तांचेर आमचो तसो कंट्रोल उरना. म्हणजे ते म्हणून त्यो भरमसाट अश्यो अळमी कश्यो येत रावल्यात. पूण जर आतां आमी सद्याची जर आमी कोंकणी शिक्षण दिवपी मुळावे शाळा पळयल्यो जायत जाल्यार कोंकणी माध्यमाच्यो शाळा ज्यो आसात सरकारी शाळा 19 शाळा चलतात. अनुदानीत आनी विना अनुदान म्हणजे एडेड आनी अनएडेड अश्यो 50 शाळा आसा. 69 शाळा 69 शाळा ह्यो कोंकणीत चलतात. हातूंत आनी एक आसा कोंकणी आनी इंग्लीश अशी दोनूय माध्यमां घेवन चलपी एक सरकारी शाळा आसा. आनी कोंकणी आनी मराठी अशी दोनूय माध्यमां घेवन चलपी 13 सरकारी शाळा आसात. हे सरकारी शाळांचे स्टॅटिस्टिक्स तुमचे मुखार हांवें दवरलां. मुळाव्या पावंड्यार जर पळयलें जायत तुमी आज शिक्षण घेवपी भुरगीं थोडोसो डेटा टायम जाल्यार म्हाका मातसो सांगात. थोडोसो डेटा तुमच्या मुखार दवरता हांव. 1ली, 2री, 3री, 4थी अशा पावंड्यार जीं भुरगीं शिकतात गव्हर्मेंट जर आमी पळयलें जायत जाल्यार पयलेक शिकपी हो फाटल्या वर्साचो डेटा ह्या वर्साचो न्ही. पयलेक शिकपी गव्हर्मेंटान शिकपी 127, एडेडान शिकपी 1767, अनएडेडान 27, टोटल 1921 भुरगीं शिकतात. दुसरेक शिकपाचो आंकडो जर आमी पळयलो जायत जाल्यार गव्हर्मेंटान 224, एडेडान 1831 आनी अनएडेडान 27, टोटल 2082. तिसरेक शिकपी जर पळयलो जायत 223 गव्हर्मेंटान, एडेडान 1738, एडेड अनएडेड 21 आनी टोटल 1982. चवथेक शिकपी भुरगीं आसा गव्हर्मेंटान 216, एडेडान 1719, अनएडेड 31, 1966. म्हणजे गव्हर्मेंटान टोटल 1ली ते 4थी शिकता ती भुरगीं जर पळयलें जायत गव्हर्मेंटान 790, एडेड 7055, अनएडेड 106 आनी टोटल जर पळयल्यार 7951 ह्या मुळाव्या पावंड्यार आमची कोंकणीन शिकतात.
तशी भुरगीं खूब आसा तेजे स्टॅटिस्टिक्स मागीर सांगता हांव तुमकां पूण इतलीं भुरगीं हांगा शिकतात ही भुरगीं मागीर मुखार जर गेली जायत स्कुलाचो आंकडो तसो डायरेक्ट म्हाका मेळूना कारण की स्कुलांनी विशय वेगवेगळे येता 3 विशय शिकचे पडटा फर्स्ट लँग्वेज सेकंड लँग्वेज थर्ड लँग्वेज पयली लँग्वेज जी आसा ती इंग्लीश शिकची पडटा भुरग्यांक दुसरी मागीर हिंदी शिकता आनी तिसरी मागीर ऑप्शनल कशी आसा ती कोंकणी आसूं मराठी आसूं पोर्चुगीज आसूं फ्रेंच आसूं अशें आसा म्हणून तो आंकडो इकडे तिकडे बदलता मदीं भुरगीं लँग्वेजी बदलतात पूण प्रत्येक स्कुलांत प्रत्येक हायर सेकंडरीत भुरगे कोंकणी शिकतना आमकां पळोवंक मेळटा तुमकां एक फाटले 2-3 वर्सांचे स्टॅटिस्टिक्स गोवा बोर्डाच्या एग्जामीक कितले आमगेले कोंकणी भुरगे बसतात तेंय तुमकां सांगता सादारणशे म्हजे कडेन 3 वर्सांचो डेटा घेतलेलो आसा सादारणशे 10वेचे परिक्षेक आमचे भुरगे सगळे ओवरऑल धरले जाल्यार 23 ते 24 हजार आसतात 2020 8,004 भुरगे बसलेले 2021 10,251 आणि 2022 आता जे बसल्यात ते 8,572 ही 10वे पावतकीर भुरग्यांची स्थिती आसा 12वी स्थिती पळयात 12वेक जे भुरगे बसतात ते सादारण 20,000च्या आसपास आसता होय 3 वर्सांचो आंकडो आसा 20 3,664 21 3,653 आणि 22 3,499 इतले भुरगे ह्या एग्जामीक बसतात म्हणजे आमची भुरगीं मुळावें शिक्षण ते वयले पावण्यार सुद्दां भुरगीं शिकपी तसो नंबर खूब आसा हाज्याय फुडें जर वतलो जाय मागीर मोठे कॉलेजींनी वतकीर प्रोफेशनल कॉलेजींनी वतकीर एक सब्जेक्ट तांकां सुटत वता जे कोण सायन्स बी आसा कॉमर्स बी आसा तांचो तो कोंकणी म्हणात मराठी म्हणात लँग्वेज सुट्टा आर्ट्स बी वतात ते कोंकणी विशय घेवन फुडें वतात आतां जर आमी MA लेवलार जर पळयलें जायत MA लेवलाक हो डेटा तुमी पळयात 17-18 वर्सां 47 भुरगे प्रवेश घेतलो 18-19 44 भुरगे 19-20 55 भुरगे 20-21 50 भुरगे आणि 21-22 ह्या वर्साक 63 भुरगे आसात म्हणजे हांगा येयलेले युनिवर्सिटी लेवला मध्ये भुरगे कमी आसा कित्याक एकूच डिपार्टमेंट कोंकणी शिकपी आसा तितलेच फुडें पावता हाजे फुडें खोशेची गजाल म्हळ्यार गोंय विद्यापीठांत MA सुरू केलो कोर्सूय पूण ताज्या बराबर आज रिसर्च संशोधन PhD मेरेन शिक्षण घेवपाची सोय आसा आनी आयचे खिणाक जवळ जवळ गोंय विद्यापीठांतल्यान PhD मेळोवपी कोंकणींतल्यान जवळ जवळ 9 विद्यार्थी पास जाल्ले आसा आनी फुडले आनी शिक्षण घेतात उजवा तुमकां सांगलें आनी एक डेटा मुद्दाम हो पळयात तुमी हांवें तुमकां सांगलें कोंकणी विशय घेवन शिकपी आतां ओवरऑल जर आमी संख्या पळयली जायत आमचे भुरगे पयली ते 10वी मेरेन कितलो आसा एक तुमच्या म्हायती खातीर मुद्दाम सांगता पयली ते 4थी जवळ जवळ 75,976 विद्यार्थी शिक्षण घेतात सगळे भुरगे 5वी ते 7वी 70,426 आणि 8वी ते 10वी 1,23,923 म्हणजे पयली ते 10वी मेरेन सद्याक शिक्षण घेवपी भुरगे 2,90,325 इतले विद्यार्थी आसात हां बरोबर आणि कन्क्लुडिंग करता आता सुरवातेक जशें सांगलां तशें आमी आशावादी आज आमचे कडेन गोंयांत एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसा गोंय शालांत बोर्ड आसा SCRT आसा ज्यो शैक्षणीक पावण्यार काम करता आनी आमच्या शिक्षणाक घटाय दिता आतां ह्यो बॉडी जेन्ना काम करतात ते फक्त कोंकणीचे म्हणून करिना तर बाकीचे सगळे विशय घेवन वतात तातूंत कोंकणी फाटी पडना हे काम सगळें पुस्तक आसूं ट्रेनींग आसूं आमचे कडेन ट्रेनींग कॉलेजी आसा B.Ed आसा B.Ed आसा त्या शिवाय राजभास संचालनालय आसा आमची कोंकणी भाशा मंडळ आसा ह्यो सगळ्यो संस्था ज्यो आसा आपापले परीन काम करतात पूण थोडो समन्वय ह्या संस्था मदीं आसप आनी जेन्ना आमी कोंकणी शिक्षक म्हणटले जावं आमचे वावुरपी म्हणटले कोंकणी पेवी म्हणटले आमकां कितें जाय हें आमी मागचें पडटलें सरकारी यंत्रणा अशी चलता पूण आमकां कितें जाय तें सुचोवन मागोवन घेवचें पडटा नाजाल्यार राजभाशा संचालनालय चलता एज्युकेशन डिपार्टमेंट चलता आमगेलें कितें आसा ब्युरोक्रसी वेव्हार असो नीट चलपाचो म्हणजे आमकां कितें कितें जाय तें मागून घेवचें बरेच फावटी पयसो दिल्लो आसता पूण तो वापरलो वचना
म्हणून सकाळी बाईमावजान सर सांगले ते पयसोच दिलो म्हणून जायना, तो खंय वापरलो कसो वापरलो हें आमकां पळोवचें पडटलें. हे थोडेशें चित्र तुमच्या मुखार दवरलां. तशें पळोवंक गेल्यार गोंय आमचें राज्य आसलेल्या कारणान गोंयाक सगळ्यो सुविधा मेळटा आणि तुमकां कितें जाय तेंय तुमी आमकां सांगचें पडटलें. त्या नदरेन आमी फुडलो वावर व्हरतले आनी तुमकां हातभार लावंक पडटले. डॉक्टर कस्तुरी पळय म्हाका सांगलेलें तुमची नर्सरी KG प्रायमरी पुस्तकां आसल्यार आमकां मेळटलीं काय म्हणून. हय निश्चितपणान हांगा अनंत बाब अग्नी आसा, कालच तांणी सगळो सेटूच हाडून दिला. तुमची अडचण जावपाची ना. आमचे कडल्यान कितें तुमकां सामुग्री जाय ती निश्चितपणान मेळटली. आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान कितें जाय तेंय मेळटलें. हांव चड वेळ घेना, म्हजो वेळ जाल्लो आसा. थोडोसो हो आढावो तुमच्या मुखार दवरला. गोंयची सद्य शिक्षण परिस्थिती कितें आसा ती तुमच्या मुखार दवरल्या. तुमच्यो सुचोवण्यो आनी कितें आसा तें अवश्य तुमी सुचोवच्यो. आमी कार्य करीत रावया आनी कोंकणी मुखार व्हरुया. देव बरें करूं. धन्यवाद. दोन खबर तुम्ही सांगली म्हाका भारी खोशी जाली की गोंयांत कितें शिक्षण वाडलां कोंकणी. कितें खूब तुमी इन्फॉर्मेशन दिलें आनी तुमी लास्ट सांगिल्लें तें उतर आसा की तुमकां कितें जाय आमी हेल्प करतात तें सगळ्यांक बरें लागलें. आनी हे आतां केंद्र सरकारान NEP हाडल्या NEP 20 आवय भाशेन कोंकणी सब्जेक्ट आवय भाशेर मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन जावता म्हणून ताजें आमी एक तातूंत तेजें संचालनय आसा न्ही तेजें एक मेनेंजीस प्रगजा हॉलांत एक 3 वर्सां फाटीक एक संमेलन केलो टिचर्साक कोंकणी. हांव 20 टिचर्सांक घेवन हाडलो कर्नाटकासून. आमकां खूब तो लाभ जाला. तशी आतां NEP 20 आमकां त्या खातीर आमी पुस्तक मागल्यांची की कोंकणी कशी करची ही पुस्तक आनी तें स्टँडर्ड घेवन आमी करतात. 20 लोकांचो एक आमी एक केला की जे कन्नड आनी इंग्लिशार केले सर ते गोंयचे स्टँडर्ड घेवन ती पुस्तकां आमी ट्रान्सलेशन केली. त्या खातीर पुस्तक मागलें. तुमी ध्यान दिता म्हणून म्हाका खुशी जालें. आनी आमची आनी केरळ आनी महाराष्ट्रान आनी कोंकणी शिक्षण आनी फुडें सरकार जाय सगळे 4 राज्यांत एकच रितीन म्हळ्यार कोंकणी शिक्षण दुसरें कशी बरें आमची समजूत तशी एकठांय एक भास आमी कोंकणी अशें वाडत असो अशें म्हूण मागणी करता. आनी तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणून हो बसको आमी हांगा संपयतात. धन्यवाद.